जर तुम्ही आता लायटीच्या खांब्याचेर चढलेले, सेफ्टी प्रिकॉशन्स जे ग्लव्स आणि जे जे इक्विपमेंट असतात ते तुमका प्रोव्हाइड करू ना? पण इक्विपमेंट तुमका दिल्ले आसा सर डिपार्टमेंटात? इक्विपमेंट दिल्ले आसा? हाली लाईनमॅन लायटीच्या खांब्याचेर चढून शॉक लागून मरण पावल्याची केसीस वाढत चल्लेल्यो आसा। त्याचप्रमाणे बिचोले वाठारात काल एक लाईनमॅन लायटीचे काम करता आसतना ताका शॉक लागल्याची घडणूक घडली। अशेच काही दृश्य आमकां शिवोले मान्ना वाठारात दिश्टी पडले। एक लाईनमॅन लायफ सेफ्टी किट न वापरता लायटीच्या खांब्याचेर चढून लायटीचे काम करतालो। एका पत्रकार परिशदेंत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी अशें सांगले की प्रत्येक लायटीच्या डिपार्टमेंटान जे लायफ सेफ्टी किट जे आसा ते प्रोविजन केल्ल्यो आसा, पण जेन्ना अशा वेळार एक लाईनमॅन सेफ्टी किट न वापरता लायटीच्या खांब्याचेर चढटा आणि दुर्दैवी तो खंय तरी शॉक लागून मरण पावता, हाका जबाबदार कोण? प्रत्येक लाईनमॅन आपल्या जीवाची काळजी न करता आपलो जीव जो आसा तो धोक्यात घालून चढटा आणि अचानक त्याका शॉक लागून तो मरण पावता। प्रत्येक लायटीच्या डिपार्टमेंटाचे जे कन्सर्न अथॉरिटी आसा तांच्यांनी बारकाईन ह्या सगळ्याचेर दखल घेवपाची गरज आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर।